सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना सस्ना नोमान तुका. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना सस्ना नोमान तुका. मोळो पितू आको संसार, सगळी रोचना तुझीच देवा. मोळो पितू आको संसार, सगळी रोचना तुझीच देवा. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. तुझ्या बोळार सुगूड दवरता, तुझ्या मोगान आमकां सांबाळ. तुझ्या बोळार सुगूड दवरता, तुझ्या मोगान आमकां सांबाळ. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. तू दवरतो, तू बोदवयता, तुजी मोहिमा सगळ्याक फावता. तू दवरतो, तू बोदवयता, तुजी मोहिमा सगळ्याक फावता. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. सर्वेश्वरा एकल्याच देवा, सस्ना नोमान तुका. सर्वेश्वरा देवा, स्वर्गा पृथ्वीच्या दुनिया भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजू, हे सांजे आनीक एक पावटी भोव पवित्र संस्कारांत तुका भेटूंक आमी आयल्या. हो थोडोसो वेळ तुज्या पांयाशी सारून आमच्या देवाचो अणभव घेवंक, आमच्या देवाचे सुरक्षेंत आमी आसूं. Here we are, Lord, to be with you, to experience your presence in and around us, in our lives. तूं पदवेदार, तूं बोव व्हरतो, तूं आमचो रोचनार, तूं मोगाळ देव. ह्या वेळार तुझें आसणें आमचे मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बोळान आनी सगल्या आमचे सोकतेन तुका परनिपाट आनी नमस्कार आमी करता. दुनिया आमची मान बागावन आमी सगळीं भोव पवित्र संस्कारान जेजूक नमस्कार करुया. We bow our head in adoration.
आय एम द गॉड ऑफ लिव्हिंग. जिव्यांचो देव हांव. ही तुजी पोरजा दुनिया, जिवी पोरजा. तुका नमस्कार करूंक, तुका वंदूंक, तुका दिनवासूंक, तुजी स्तुती गावंक आमकां जीव आसा, आमकां वाचा आसा, आमकां जीब आसा, आमकां आवाज आसा. जिव्या मनशाच्या भाशेन आमी तुका वंदूंक सोदता, नमन करूंक सोदता, तुजी तुस्त गावंक सोदता. जिवी मनशां कशी दुनिया, तुजें आसणें आमचे भितर आसा. जिवी रचना कशी दुनिया, तूं आमचे भितर जियेताय. तुका आर्गां दिता, तुका दिनवासता, तुजी महिमा गायता. पिता तेरी वंदना करते हम, पिता तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं. पुत्रा तेरी वंदना करते हम, पुत्रा तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते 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 हैं. आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते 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 हैं. आपल्या हातांनी रचनार देवान मनीस रचलो.
He created them in His image and likeness. And He breathed in their nostrils. ताच्या नाकाच्या पुडयांनी ताणें आपलो स्वास सोडलो आनी मनीस जिवो प्राणी जालो. A living human. ताच्या पुडयांनी ताणें स्वास सोडलो. He breathed in them. रोचनार देवा, तुजी रोचना आमी जिवी पोरजा, जिवे मनीस, आनी आमी जिवे मनीस कशे आमचे बरोबर ही आख्खी जिवी रोचना जी तुज्या हातान तुवें रोचल्या, जिवे प्राणी, तातून आमी तुज्या सारक्याची, तुज्या रुपण्याची आर्गां तुका, दिनवास तुका, मोहिमा तुका. ह्या वेळार दुनिया हांव जिवो आसा, आय एम अलाइव, and I thank you and praise you because I am alive. हांव जिवो प्राणी, तुज्या सारक्याचो, तुज्या रुपण्याचो रुचलेलो. म्हाका दोळे आसा, म्हाका हात आसा, म्हाका पांय आसा, म्हाका कान आसा, म्हजे कुडीक वेगवेगळे सांदे आसा आपलो वावर करतले. हांव जिवो प्राणी, आय एम अलाइव. आर्गां तुका, दिनवास तुका, मोहिमा तुका. तुजें आसणें म्हजे भितर अणभवूंक सोदता आसतना दुनिया ह्या वेळार हांव म्हाकाच अणभवतां, हांव म्हाकाच सांसपतां. I can touch myself and feel the presence of my body. My body, created in your image and likeness. आर्गां तुका, दिनवास तुका. हे म्हजे जिवे कुडीक जायत्या देण्यांनी तूं भरताय. हो संवसार ही रोचना म्हाका दाखयताय. My eyes behold the glory of my Creator around me, in the creation that He has created. रोचनार देवा, ह्या वेळार म्हाका फावो कर तुका बगूंक, म्हज्या स्वासांतल्यान तुका बगूंक, म्हजे कुडीन तुका बगूंक. Make me worthy, Lord, to feel you, to feel your presence in the breath that I take, to feel your presence in the body that you have created for me. दिनवासून आर्गां दिवन म्हजें आख्खें आसणें तुज्या पांयाशी दवरता दुनिया. I praise you and thank you and place my entire existence at your feet, Lord. वेगवेगळी देणी तुवें म्हाका दिल्यान देखून तुका दिनवासूंक सोदता. I bring to my mind all the goodness that my God has shown me, my God has given me. आर्गां तुका, दिनवास तुका, मोहिमा तुका. कित्याक हांव जिवो आसा. आय एम अलाइव. भोव करून म्हजे भोंवतणी जायतीं मरणां वाडत आसात. कोविड-19 पिडेक लागून वो हेर दुसऱ्या कारणांक लागून, पूण हांव दुनिया आजून जिवो आसा. आर्गां तुका, दिनवास तुका. आर्गां तुका सुमिया, आर्गां तुका दुनिया, तुका बोमा आर्गां नोमा, आयज फाल्यां दिसासना. आर्गां तुका
Gesù, din vastu. Tukabuma Narganoma Aisvarya Riksasya Argatuka Sumya Argatuka Duriya स्वदाच म्हणजे बरोबर असा I adore you and worship you, my living God, my Creator. I worship you. Duen magarotsuloi, duen magaposuloi, kais maginas dara. Sudka moji koru, jiu aplodiloi, party matu soru kera. Praise you, hallelujah. Duen magarotsuloi, duen magaposuloi, kais maginas dara. Thank you, my Creator, for creating me and keeping me alive. Moji koru, jiu aplodiloi, party matu soru kera. Thank you, Jesus. Argatuka dunya, Argatuka. Argatuka sumia, Argatuka Jesu, din vastuka. Argatuka dunia, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tukabuma, Arganoma, Thank you, Lord. Thank you. Aisvarya Riksasra, Argatuka Jesu, din vastuka. Tukabuma, I am alive, Lord. Arganoma, Lord, I am alive in you. Aisvarya Riksasra, Hallelujah, hallelujah. Tukabuma, Thank you, Jesus. Arganoma, Hallelujah. Aisvarya Riksasra. Yes, Lord, I am alive. I will praise you and thank you. Ao jivo asa dunya, Argatuka, din vastuka. Hallelujah. Tukabuma, Hallelujah. I am alive. I am alive, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tukabuma, Thank you, तुझे बरोबर यार सगळे जिवे प्राणी सगळी मनशांची जिवी आसात तांचे पासून दुनिया तुका आर्गां दिता तुवें आमकां सांबाळल्यात तुवें आमकां जिवी दवरल्यात देखून तुका आर्गां दिता आमच्या जिविता पासून दुनिया तुज्या पांयाशी आमी आमचें जिवीत भेटयता We offer our lives at your feet, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I am alive. Thank you, Lord. I am alive. Thank you, Lord. I am alive. हांव जिवो आसा आर्गां तुका हांव जिवो आसा तुझ्या स्वासान हांव जिवो आसा I am alive with your breath, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus.
खुशी करून ही सगळी रचना तुवें तुज्या पदवेन रचल्या. एकलोच देव तूं, ते एक जण आनी ही तुजी रचना व्हडो प्रितूम संवसार झाडां आनी जनावरां तुवें रचल्यात. आनी तशेंच ही हरियाली सांबाळूंक, ही ग्रीनरी सांबाळूंक, हें पर्यावरण सांबाळूंक आपल्या सारको तुवें मनशाक रचलो. पूण हो प्रस्न म्हज्या मनान परत परत येता. मनीस, ही तुजी रचना सांबाळटलो काय? मनीस ही झाडां, ही जनावरां, दोंगर, दर्या राखतलो काय? आमच्या जिवितान आमी मातशें एक ल्हान देखून चूक केल्यार कितलोसो वेळ आमी चिंतूंक बसता, रिग्रेट करता. We regret small mistakes in our lives. आमी रडटा, दुखी जाता, निराशी जाता. कारण एक ल्हानशी चूक आमी केल्या आनी तीच चूक आमी घेवन बसता. पूण तुवें दोनया ही तुजी रचना आख्या मनशा कुडाक सांबाळूंक दवरल्या. हो मनीस बदमाशायेत वेता, पर्यावरणाचो नाश करीत वेता, झाडां दोंगर कातरीत वेता. इतल्या पर्यान दर्या आनी नद्यो देखून आपल्या ताब्यान घेवंक सोदता हो मनीस. जाल्यार दोनया तूं रिग्रेट करताय काय? मनशा कुडाक रचून तुवें चूक केल्या काय? कारण हांव मानून घेता हांव चुकलां. हांव तुजी रचना सांबाळूंक पावूंक ना. बरे तरेन झाडां, जनावरां, दोंगर, दर्या, नद्यो, शेतां पाटां हांची सेवा करूंक हांव पावूंक ना. दोनया तूं म्हाका बक्षितलो काय? पूण इतलेंच बोड हांव तुजे लागीं मागतां, ही तुजी रचना सांबाळूंक म्हाका आदार दी.
वोगसणे मागता, म्हज्या पातकांची दूख दवरता आनी तुजो आदार मागता. कारण तूंच आमचो रचणार आनी तूं सगळें बेस बरो जाणाय. तूं एकलोच देव, आमकां वाट दाखोवपी. तुजो आदार आमकां दी. I am the Lord of the living. And we are your living creations, O Lord. But in this modern and busy life that we live in, we hardly make any time for you, O Lord. We are so engrossed in the work that we do that we forget that you are there right by our side. Sometimes the work is hard. Finding solutions to problems is not easy. Even though you are calling out to us, O Lord, my son, my daughter, I am here for you. Place all your troubles in my hand. But we reject it, O Lord. Matthew 11, verse 28. Come to me, and I will give you rest. Take my yoke upon you. Cause I am meek and humble of heart. Lord, when our work is not so demanding or difficult, help us to fix our hearts upon you. And if our work
is very demanding and takes too much of our time. Help us to pause and from time to time look to you, O Lord. Because we know, Lord, that you will work with us and you will bless our work. Let us take a few moments every day to pause from time to time, look to God, offer a short prayer, and simply resting in God's presence. By doing this, all our activities will be sanctified and God's presence will be felt more in our lives. गीता गाऊन गाऊन नाव तुझ्या दोरेक दिसा म्हाका दोऱ्याव तुका सर्वेस्परांत देवा बापा आमच्या सर्वेस्परांत देवा बापा आमच्या तूं मोगाळ बापा मुनशा कुळा दोयाळ मोवा सगळ्या तुझ्या रोजरा सासनाक दिनवा सासना मोहिमा तुका सासनाक दिनवा सासना मोहिमा तुका सासना दिनवा सासना मोहिमा तुका ओ मोगाला जेजू तूं जिव्याचो देव You are the Lord of the living and you have created us in your own image and likeness. ओय सोम्या तुवें आमकां सगल्याक तुज्याच सारकें रचल्या पूण जायते फावटी आमी घडी विसरता की तूं आमचो रचणार आनी तूंच तो जिव्याचो देव तुका मोल आनी वगत दिवचे बदलेक आमी संवसारी वस्तूक अदीक मोल आनी वगत दिला न्यू गॅजेट्स मोबायल फोन प्ले स्टेशन्स कार्स हाउसेस एंड बंगलोज बिल्डिंग्स हे सगळे वस्तू आमकां दिसान दीस अदीक मोलाच्यो जायत गेल्या एक ल्हानसो नियाळ आमी करूंक येता दिसान आमी कितलो वेळ मोबायलार सारता टीव्ही पळयता आनी कितलो वेळ देवाक दिता तुवें आमकां रचली आनी आमी तुजेच दिल्ले मोतीन हेर वस्तू रचल्यो
हातून कांयच वायट ना. पूण खरें मोल आनी वेळ आमी कोणाक दिता काय? गाडयेक कोणें स्क्रॅच घायलो जाल्यार आमकां राग येता. आमचो मोबायल आमचो हातींतलो पडोन स्क्रीन फुटली जाल्यार आमकां दूख भोगता. पावस येवचे आदीं घराचो हुस्को आमकां जाता. कितें करूंक जाय कितें करूंक नाका, खंय शेड घालूंक जाय, हें सगळें आमी चिंता. तर आमच्या देवाक, जिव्याच्या देवाक आमी जेन्ना फोटी मारता वो पातकान पडटा तेन्ना दूख भोगना काय? आमी जेन्ना आमच्याच मोदाची जातात आनी आयकनात तेन्ना ताका राग येना काय? आमचेर कोश्ट आनी दूख येता तेन्ना ताका आमचो हुस्को जायना काय? आमचे कोश्ट आनी दूख ओदूस येता तेन्नाच आमी आमच्या देवाक बोसता, आमच्या देवा लागीं मागता, हात जोडून दिमेर पडोन रोडोन. पूण आमच्या जिवितान खुशालकाय आहा तेन्ना आमी संवसारी वस्तूक मानता, मोल दिता. जिव्या देवान रचलेली सोबीत वस्तू, झाडां पेडां, दोर्या, सुकणीं हांकां आमी मोल दिना. वयल्यान झाडां कातरून सृश्टी नश्ट करून आमी आनीक संवसारी वस्तू घडोवंक सोदता. भोव मोगाळ जेसू, आयज तुज्या पांयां आसतना हांव माफी मागता. एक मनीस कसो हांव विसरलो, तूं जिव्याचो देव आनी तुवेंच म्हाका रचला. एक मनीस कसो हांव तुका वेळ दिवंक चुकलो. एक मनीस कसो हांव तुजें मोल जाणा जावंक विसरलो. भोगोस म्हाका सुम्या, तूंच म्हाका पाव, तूंच म्हाका वाट दाखय आनी ह्या संवसाराचे सगळें उदृश्ट आनी वायट पयस कर. कित्याक हांव सोत मानता तूं जिव्याचो देव आनी तूं आमकां सगळ्याक केदीच सोडचो ना. जेसू पाव तूं आमकां दुनिया बोगोस आमची पातकां. जेसू पाव तूं आमकां सुम्या बोगोस आमची पातकां. जेसू पाव तूं आमकां सुम्या बोगोस आमची पातकां. जेसू पाव तूं आमकां दुनिया बोगोस आमची पातकां.
The question about the resurrection. Some Sadducees, who say there is no resurrection, came to him and asked him a question, saying, "Teacher, Moses wrote for us that if a man's brother dies, leaving a wife but no child, the man shall marry the widow and raise up children for his brother. There were 7 brothers. The first married and, when he died, left no children. And the second married her and died, leaving no children. And the third likewise. None of the 7 left children. Last of all, the woman herself died. In the resurrection, whose wife will she be? For the 7 had married her." Jesus said to them, "Is not this the reason you are wrong, that you know neither the Scriptures nor the power of God? For when they rise from the dead, they neither marry nor are given in marriage, but are like angels in heaven. And as for the dead being raised, have you not read in the book of Moses, in the story about the bush, how God said to him, 'I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob'? He is God, not of the dead, but of the living. You are quite wrong." I am who I am. I am the God of the living, not of the dead. I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. I am who I am. What powerful words of the Lord. God is a God not of the dead, but is the God of the living. And he proves it by quoting to Moses, "I am the God of Abraham, of Isaac and Jacob." हांव मेलेल्यांचो न्हय, जिव्यांचो देव. होच देव सगलें आपलें सांडून मनशा कुडाक आपणावंक आयलो. आपली सोदरेर आसलेलो आपली बसका सोडून मनीस कुडांत ताणें वांटो घेतलो. मनशाक ताणें वेंगयलो. मनशाक किरीत भाशेन आपल्या जिवितान म्हत्व ताणें दिलें. He gave importance to man in his life because he created him in his own image and likeness. मोगार सोमी काय बरो. ओ सोमी आमच्या जिवितान मनीस जावन आयलो. आमच्या जिवितान तो भितर सरलो. फावो नासतना सुद्दां आमच्या पुर्वजांनी ह्या सोम्याक ह्या दोनयाक ताका किरीत भाशेन ताचें उतर पाडी नासतना वैकूट तांणी अणभवूंक चाखलें देखून तरी पुरत्यान मनशा कुळाची काकलूत तुवें केली दोनया. मनशाच्या जिवितान तूं भितर सरलोय. जिवीत आमचें उदीक मोलादी करूंक आपणाकूच तुवें आमकां दिलोय. तुजें जिवीत आमचें जिवीत जावंक तुवें किरीत भाशेन दिसपट्टी आमकां मिसाची भेट दिली. हे मिसाचे भेटेन दर दिसाक सगल्या गांवांनी सगल्या देशांनी जंय पाद्री आसात मिसाच्या बलिदाना वरवीं तुका शेवूंक आमकां दिता. आमच्या जिवितान तूं भितर सरताय. तूं आजून जीव आसाय म्हूण आमकां तावें करताय. तूं आमच्या सांगाता जियेताय म्हूण आमकां अणभव दिताय.
पूण आमी सोम्या ह्या संवसारांत जियेता आसतना अधर्मी मनशां भाशेन घडीक आमची चाल करता. मेल्ले मोडे सायबा सगळ्योच पडून काकलूत करून रडटा. पूण आमी जिवी आसुनूय सायबा मेल्ल्या भाशेन जियेता. आमचें जिवीत ओदीक फळादीक जाता जेन्ना आमी तुज्या उतराचेर पातयेवन तुज्या शिकोवणी प्रमाणे तुज्या तत्वां प्रमाणे आमचें जिवीन मांडून हाडटा. तेन्ना आमचें मन घुस्पा गोंदळाक सांपडटा तेन्ना तुजें उतर आमकां शिकयता, जागयता, आमकां बळ दिता, स्फूर्ती दिवन मुखार आमकां व्हरता. दाखोवंक सोदता की आजून तुजें उतर जिवें. हें उतर आमकां दिसपोटी जागयता. म्हणटकूच तूं देव न्हय मेलेल्यांचो, आम्हा जिवांचो आनी जिवीत आसलेल्यांचो, जिवीत जिवंक सोदतेल्यांचो, जिवीत सुदारूंक सोदतात तांचो तूं देव. जिवितान आमकां जाय तें मेवता, पूण आमी बरें आसा तें सोडून वायटाक वेंग मारता. तूं आमकां उगडास करता. दर एका तुमच्या चिंतनांत, दर एका तुमच्या आवड्यांत, दर एके तुमचे चालींत, दर एका तुमच्या उलोवपांत, दर एका तुमच्या आयकोपांत हांव तुमच्या सांगाताक आसा, तुमचे बरोबर आसा. अविश्वास दवरूंक तूं आमकां शिकयताय. जी कोण आयकतात तांचो हांव देव. कान आसून जी कोण म्हाका म्हजें उतर पाळटात, आयकून घेतात आनी बरे तरेन आपल्या जिवितांत जियेतात तांचो हांव देव. आपलें जिवीत चुकलां म्हणून ओडकून घेवन ताचेर सुदारप करतात तांचो हांव देव. जिवितांत वायट येतल्याचेर झुजतात, सगळें वायट सोडटात, आपल्या जिविताची नवसरणी करतात तांचो हांव देव. दुस्पटायतात, दोशी करूंक सोदतात, झुजां मांडटात, थंय शांती हाडूंक वावुरतात, परतून एकठांय करतात. असल्या प्रयत्नांच्या मनशांचेर हांव सदांच आसा तांचो हांव देव. न्हय जे कोण मरून ह्या संवसारान पाड करतात ते, दुस्पटायतात ते न्हय, दोशी करतात ते न्हय, दुसऱ्यांक आपल्या खोर आनी निश्ठूर उतरांनी मारतात तांचो देव हांव न्हय. सूख ओडकून घेतात, आपलें जिवीत बऱ्या मार्गार हाडटात तांचो देव हांव. भावार्थान आनी विस्वासान तुजेर आमी सत मानता सोम्या. कित्याक आश्वासनाची उतरां आमकां तूं दिताय, मोगान आमकां तूं सांबाळटाय, आमकां चलयताय, आमकां पेकोवणी तूं दिताय. आमच्या जिवितांत जेन्ना शेडेमोडो येता तेन्ना आमकां तूं आदार दिताय. तूं आमकां गरजांक पावताय. ह्या दिसांनी आमी सायबा तुका उलो मारता, आमी जाणा भावार्थान तूं आमकां पावताय. तुजो धीर आनी आलाशिरो तूं आमकां दिताय. जी कोण कोश्टवतात तांकां इलाज तूं दिताय. हॉस्पिटलान वावर करतल्या दोतोरां आनी नर्सींक तूं तुजो धीर दिताय, बळ दिताय, शक्ती दिताय. जंय एक्सिडेंटाक सांपडल्यान, जंय मारेकार पिडेक आसात तांकां सायबा तूं अदीक आनी अदीक तुज्या रोगतान धुवन काडून तांकां बरो करताय. मरणाचे तोणीर आसात तांची तूं काकलूत करताय.
मुणगे आख्या आमच्या जिवितांत सायबा तूं आमकां आजून आसाय म्हूण सिद्ध करताय, तावें करताय. तूं आमचो देव, आमी तुजी वर्सां. आमकां तूं साडिताय सायबा, आमकां तूं सगल्या वायटांतली निवारताय, आमकां तुज्या पाकट्यान तूं दवरताय. तूं जिवो आसाय म्हूण तूं आमकां दाखोवड करताय. I have heard my people cry, oh, dwell in dark and sleep. My hand will sing. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. I, the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them. My hand will sing. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. I will hold your people in my heart. I will hold your people in my heart. जिव्यांचो देव हांव,
माग, तुका मेवतलें. Ask and you shall receive. Lord of the living, I have my petitions before you. I have my prayers before you. I have my intercessions before you. सगळी म्हजी मागणी तूं आयकून घे. म्हज्या काळजांतले उल्हास आयकून घे. म्हाका तुजो मोग फावो कर. जीव प्राणी हांव. तुज्या बळान तुज्या सोबतेन म्हाका फुडें चलूं दी. तुजे पासत जीव आसा. तुजो वावर म्हाका करूं दी. I'm alive for you, Lord. In you I am alive. Let me carry out your mission. Let me do your work. तुवें दिल्लें मिसांव फुडें व्हरता आसतना सोम्या, म्हजे भोंवतणी कितली दूख, कितले कश्ट, कितले त्रास ही तुजी पोरजां भोगता ती म्हाका दिसती पडटा. दुनिया कुडीन कश्टवता, मनान कश्टवता, काळजान कश्टवता. दिसा दिसपट्ट्यो गरजो उण्यो जाल्ल्यो आसात. मन घुस्पल्लें आसा. भावना दुखलोली आसात. लॉर्ड, हियर इज योर पीपल, troubled, disturbed, lost. Here are your people, Lord, seeking peace, seeking healing, seeking rest. Here are your people, Lord, who are alive and desire to be one with you, desire to be one with your people. ही तुझी पोरजां दुनिया एक जावंक सोदता तुजे लागीं, एक जावंक सोदता तुजे पोरचे लागीं, सोदता. सोद आनी तुका गावतलें. Seek and you will find. फावो कर दुनिया. जिवितान जें कितें सांडलेलें आसा, जिवी आसतनाच जें कितें जिवितान सांडलेलें आसा तें तांकां मेळूंक फावो कर. तांची मागणी आयक दुनिया. भलायकी सोदता तांकां भलायकी दी दुनिया. पिडेंतली पेकोवणी सोदता तांकां पेकोवणी दी दुनिया. तुजो हात लाय. Heal them, Lord. Listen to their prayers. Listen to the prayer of your people, Lord. Here they are, lifting up their prayers to you. ही तुझी पोरजां दुनिया आयक तांकां. तुजे मुखार आपली मागणी उबारतात आपल्या काळजांतावन. ह्या वेळार ही तुजी पोरजां तुजे लागीं आपल्या काळजांतावन मागता दुनिया. आयक तांकां. Please listen to them. पळय दुनिया तांची काळजां. पळय तांच्या काळजांतले हावंडे. Look at their hearts, Lord. Look at the desires of their heart. Grant them. जिव्यांचो देव तूं. हांव जीव प्राणी आनी हांव जीव प्राणी सोत मानता की तूं म्हाका राखतलोय, तूं म्हाका सांबाळटलोय, तूं म्हाका फुडें व्हरतलोय. आय बिलीव, आय ट्रस्ट लॉर्ड. एज अ लिविंग क्रिचर क्रिएटेड बाय यू, आय ट्रस्ट इन यू that you will lead me forward. You will guide me.
I trust you, Lord, that you will take care of me. ह्या पासत दुनिया हे महामारीन भियेल्लीं आसा तांकां तुजो हात लाय. फर्स्ट वेव, सेकंड वेव, थर्ड वेव, ही उतरां आयकून काळीज भियेता दुनिया. आमची युवा पिळगी ह्या दुयेंसाचे शिकार जावंक लागल्यात. The youth are becoming the victims of this pandemic, Lord. And in the third wave, it's hitting the children, those who are in the rural areas where the pandemic perhaps has not reached. It's reaching everywhere. भिरांत आयल्या. आमच्या भुरग्यांचें, आमच्या तरणाट्यांचें, आमच्या वाडलेल्यांचें चिंतून हार मानपाचे दीस आयल्या. ही पर्जा दुनिया तुज्या हातान घे. नो, आय एम लिविंग, आय एम अलाइव, एंड आय एम नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट डिफीट. आय एम नॉट गोइंग टू सरेंडर टू डिफीट, बिकॉज यू आर माय लॉर्ड, विक्टोरियस लॉर्ड, माय लिविंग गॉड. I will win. Yes, Lord, I will win. होय दुनिया, हांव जैतिवंत जातलो. तुजें सांगता, हांव जैत मेळयतलो. हांव भियेना. ही उतरां दुनिया, हे तुजे पोरजे सगळे खरी जावंक फावो कर. ब्लेस अस. तुजो आत्मो आमचेर धाड. जेसू सोमिया, ह्या भोव पवित्र संस्कारांत म्हजी नदर तुजेर दवरून म्हाकाच तुज्या पांयाशी दवरता. मरणा मुखार हांव म्हाकाच खाला घालचो ना. आय विल नॉट सरेंडर बिफोर डेथ. आय विल नॉट सरेंडर बिफोर डिजीज, बट आय प्रिफर टू सरेंडर बिफोर यू, लॉर्ड. आय सरेंडर बिफोर यू. हांव म्हजें जिवीत तुज्या पांयाशी दवरता. आयक म्हजें मागणी. लिसन टू द प्रेयर, लॉर्ड. सगळीं जीं बरीं नात तांकां तुज्या कोपान दवर. दुयेंतीची सेवा करतात त्या दोतोरांचेर, नर्सींचेर, हेल्थ वर्कर्स, व्हॉलंटियर्स, तुज्या आशिर्वादान तांकां भर दुनिया. तांकां सांबाळ, तांकां राख, तांकां जिवी दवर. कीप देम अलाइव, लॉर्ड, टू सर्व युअर पीपल. Bless our administration. निर्णय घेतल्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. आजून पासून चुकीन आसात तांची मनां बदल. आपणाचें चिंततात तांची काळजां मोव कर. आनी ती मोव जायनात जाल्यार तुका जाय तें कर. तुज्या हातान घे. प्लीज टेक कंट्रोल, लॉर्ड. Lord, you please take control of the situation. Take control of your humanity. Take control of your creation. हांव जिवो आसा. I am alive. दिसाच्या दिसा हें भोगूंक आनी ह्याच उमेदीन फुडें तुजे पासत जिवंक दुनिया तुजो आशीर्वाद म्हाका जाय. आय नीड युअर ब्लेसिंग टू नो दॅट आय एम अलाइव, टू अंडरस्टँड दॅट आय नीड टू लिव. ब्लेस मी. सगळी आमची मागणी ह्या वेळार जिव्या देवा मुखार दवरुया. ही लिसन्स. येस, ही लिसन्स. तो आयकता. तुजे मागणी तुज्या देवाशी दवर. Ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and the door will be open to you. आमचे हात उक्ते दवरून तुजे मुखार दिमेर रावून दुनिया तुजो आशीर्वाद ओतरेकता.
जिव्याच्या देवा, जिव्या देवा, तुजो आशीर्वाद भोव पवित्र संस्कारांत आमकां फावो कर. Bless us. Take our prayers before you. Bless us, Lord. आमकां तुजो आशीर्वाद दी दुनिया. तुजी परजा तुजो आशीर्वाद घेवंक तयार जाल्या. तुज्या आशीर्वादान आमकां भर. सगळीं जांचे पासत आमी मागता, जांकां ह्या वेळार आमी मनान आमच्या हाडटा, दुनिया तांचे तुजो आशीर्वाद घाल. विश्वास धरून आमी म्हणटा, ही पळय तुजी परजा. आशीर्वाद दी. Bless us, Lord. होच विश्वास धरून आमी म्हणटा, तुका उलो मारता, बापा, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. दारार मार आनी दारू बट्टेले, वावरतान मार तुका फावो जातले. सोद आनी तुका गावतले, वावरतान मार तुका फावो जातले. दारार मार आनी दारू घोट्टेले, वावरतान मार तुका फावो जातले. सोद आनी तुका गावतले, वावरतान मार तुका फावो जातले. दारार मार आनी दारू घोट्टेले, वावरतान मार तुका फावो जातले. सोद आनी तुका गावतले, वावरतान मार तुका फावो जातले. दारार मार आनी दारू घोट्टेले, वावरतान मार तुका फावो जातले. सोद आनी तुका गावतले, वावरतान मार